स्तोत्र 4. रातचें मागणें. हांव उलो मारतां त्या वेळा म्हाका जाप दी नितीच्या देवा. आकांतानसून तूं म्हाका सोडयताय, काकळूत कोर म्हजें मागणें आयकून घे. केन्ना पोरयान मनशानो तुमचीं काळजां दारूण उरतलीं? केन्ना पोरयान पोलक्या वस्तूंचो तुमी मोग करून रावतल्यात आनी लोटका फाटल्यान धांवतल्यात? हें मात जाणो जायात, आपूण मोग करता ताचे खातीर सर्वेस्पोर विजमितां करता. हांवें ताका उलो मारल्यार पुरो, तो म्हाका आयकता. ताची भिरांत धरात, पातोक करूं नाकान. समाधानान नियाळ करून तुमची रात काडात. देवाक मानता तसलें योद्न भेटोयात आनी सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरात. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण आमकां सूख दीत? तुज्या मुखामुळाचो पोरजोळ आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. गोवांचे कोडे आनी सोऱ्याचे कोळशे हेरांगेर भरलोले आसतात, पूण तांच्यावून व्हड संतोश भरलाय तुवें म्हज्या काळजान. शांतीन हांव आड पडतां आनी रोकडीच म्हाका न्हीद पडटा, कित्याक एकलोच तूं सर्वेस्परा म्हाका हुस्क्या वीण थीर करताय.